Buono, nebunino, tumka sumesta, yadisace pranam beteta. Aze, voda festaso, sombromaso dis. Amka, katolikank, moriece, swargaronace, festeter, ami, katolik, sangatatse, भारतीय नागरीक तशें आमच्या देशाचे सुटकेचें फेस्त सयत ह्या संदर्भी तुमकां सोमेस्तां कार्मेल किरण कार्याचे बाबतींत आनी बाळोक जेजूच्या पुणशेतांतल्या सर्व कार्मेलीत फ्रादीं आनी बावांचे नांवें तुमकां बरें फेस्त आशेतां आनी ह्या फेस्ताचे सुभाशय पाठयता. सुटका दोन रितीची, एक संवसारी भौतीक आडळी जातावनू आमी पोरकी मनशाच्या हातांत आसल्यांव आनी आतां आमकां सुटका मेळ्ळी. दुसऱ्यान सुटका अत्मीक जिविताची, मोरयेच्या स्वर्गारोणांतय आमी ती नियाळची. तर आयचो नियाळ चड करून आयच्या फेस्ताक संबंद जाल्लो आसा आनी ह्या बाबतींत देवाचें उतर आमी आयकुया. लुकासो वांचेल अध्याय एक वळू 30 आनी 59 50 आनी 100 पर्यंत. हें घडोवन थोड्याच दिसांनी मोरी उठोवन जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एक शहराक धांवाधांवी गेली. ते झाकारीच्या घरा भितर सरले. एलिझाबेथेक तिणे नामान केलो. एलिझाबेथेन मोरयेचो नामान आयकतच तिचे कुशीन आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र अत्म्यान भरोवन व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली, स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ. म्हज्या सुमयेचे मातेन म्हजे भेटेक येवचें हें भाग खंय धांवन म्हाका फावो जालें. तुज्या नमनाचो शब्द म्हज्या कानान पडतच म्हजे कुशींतल्या बाळकान उल्लासान उडी मारली. सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हूण सत्मानलेली तूं कितली भागी. तवळ मोरी म्हणा लागले, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोकातय संतोशान उरता. कित्याक आपले किरकोळ चरण दशेचेर ताणें दया दिश्ट घाली. देखून ह्या फुडा सर्व संतती म्हाका सदैव म्हूण पासारतल्यो. कित्याक सक्तिवंतान म्हजे पसत विचित्र कामां केल्यान भगेवन ताचें नांव. आपणाक भियेतल्यांचेर दाखयता तो काकुळतो. संतते जावन संतते पर्यान आपल्या बावळ्यान ताणें बोळ दाखयलां. आपल्या काळजान वडपण चिंतिल्ल्या गरव्यांक ताणें दुस्पटायल्यान. पदवेदारांक उंचा सना थावन ताणें सकलां घाल्यान आनी किरकोळ्यांक उंच उबारल्यान. बुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यान आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटी धाडल्यान. आमच्या पुर्वजांक दिल्ले भासोवणेक ताणें पाळो दिलो आनी इज्रायलाक आपल्या साकराक तो आदार दिवन आयलो. उगडास ताणें दवरून दाखयली दया आब्रामाक आनी ताचे संततेक सदां काळ. मोरी चड उणे 3 म्हयने एलिझाबेथी सांगात रावली, उपरांत आपल्या घरा पाटी गेली. भावनो आनी भयणीनो, एक मुळावें सवाल हांवें तुमकां विचारचें, तर आमकां कितें जाय? आमकां कितें जाय? आमकां जाय जिवीत, आमकां जाय लायफ. पवित्र पुस्तकांत एक तरणाटो जेजू लागीं आयिल्लो विचारन सवाल.
सर्गींचे राज जोडूंक हांवें कितें करी जाय? वॉट मस्ट आय डू टू इनहेरिट इटर्नल लायफ? लायफ जिवीत जोडूंक हांवें कितें करी जाय? तर आतां सवाल, आमकां जिवीत जाय, जिवीत जोडूंक आमची आशा जाल्यार जिवीत म्हळ्यार कितें? वॉट इज लायफ? विविध व्याख्यानां दिवीत, पूण सोंपें जिवीत म्हळ्यार ब्रिदींग फ्रीली, कांयच बंदड अडखळ नासतना उस्वास सोडचो, न्हय उस्वास कुडी सोमगाळ भावन निबणिनो, पूण एक स्वतंत्र जीण. आमकां स्वतंत्र जाय, कोणाच्याय हाताखाल आमकां जियोंक नाका, कोणाच्या बंदडेंत आमकां आसोंक नाका. आमकां स्वतंत्र सुकण्या भशेन उबोंक जाय. आनी बायबलांत जिवीत म्हणल्या त्या शब्दाक थोडे समानार्थक शब्द वापरल्यात. म्हणजे जिवीत आनी हो शब्द वापरत आसतना थंयसर एकच अर्थ येता, तो जिवीत. सिनोनिम्स म्हणटा हांव. खंयचे ते? स्वातंत्र, सुटका, देवाचें राज, सर्ग, सलवासांव, सोडयला, सलवार केला, ह्यो सर्व शब्द आमी जिवीत म्हणल्यार त्या शब्दाक सरी करून समजूंक येतात. भावनो आनी भयणीनो, जिवीत जोडूंक स्वतंत्र जावंक आमकां आशा आसा, आनी आमकां देवान रचलाय त्याच खातीर. समजून घेया, आमकां आशा आसा सांगतच देवान आमकां रचलां असल्या स्वतंत्र जिविता खातीर. जो जवानजरान जेजू म्हणालो, हांव आयलां जिवीत दिवच्याक, आनी कसलें जिवीत? बरोवन वमतोच्या मापान. इल्लेशें न्ही, बरोवन वमतोच्या मापान जिवीत दिवच्याक हांव आयलां. पूण असलें बरोवन वमतोचें जिवीत आमचें थंय आसा न्ही. आमची आशा स्वतंत्र जोडूंक, आनी देवान आमकां स्वतंत्र जिविताक आपयलां, पूण असलें स्वतंत्र जिवीत म्हजे थंय आज आसा गी. भोवनो न्ही भयणीनो, न्हय गे आमी एका रितीच्या बंदडेंत जियोन आसा. बंदड मोसर आसो, ताचे कडेन आसा, म्हजे कडेन ना. तृप्ती ना. भोवनो न्ही भयणीनो, हिंस दृश्टांत अनेक रितीन पळोवचें जाल्यार म्हजे लागीं ना, पूण ताचे लागीं आसा. ताचे लागीं आसल्ल्या खातीर हांव देवाक अर्गां दितां. त्या वेळार कितें जाता? हें देणें ताचे थंय आसा जाल्यार म्हजें जाता. ताचे थंय आसलें जाल्यार म्हजें जाता, कित्याक हांव संतोसतां आनी देवाक अर्गां दितां. मोसरान हांव भरलो जाल्यार हांव दिसान दीस कुसोन पोकळ जावनच येता. हगें, फारीकपणू, नाबक्षणें, जिद्द, राग, ह्यो सर्व संती मुगाळ भावन निबणिनो आज आमकां आपणाच्या मुठी भितर धरून दवरल्यान, आनी त्या देखून आमची आशा आज भागोंक ना. आनी देवान आमकां जिविताक आपयलां जाल्यार तो संतोसो त्रितृप्ती आमच्यान भोगूंक जातें ना. ह्यो थोड्यो बंदड्यो हांवें तुमकां सांगल्यो. कर्मेलीत सांतीन आविलाची सांत रेज, आनी तिच्या
वा उरांत प्रत्येक जावन कार्मेलीत वर्द सुदारण करच्या वा उरांत तिका मोठो संघात दिल्लो आसा कुर्सासो सांजवांव आनी ही दोगी स्पेन गांवची आनी आध्यात्मीक जिवितांत तांणी असली प्रगती जोडली मात न्ही आपणसो अनुभव तांणी भरपे रुपी घाल्लो आसा. ही स्वतंत्र जिविताक आड येवच्यो संगती कसल्यो गे म्हणून आपणाच्या बरपांत आमकां ती सांगतात. आनी प्रत्येक जावन पांच रितीच्या बंदडेंत मनीस आज बंदी जावन गेला म्हूण ते सांगतात. आनी तांतली एक वस्त जावन आसा वस्तू थिंग्स ऑफ लायफ. ग्रेस्त मनीस परत्यान तो वांचेल तुमच्या मोतेक हाडचो तर जेजू लागीं आयिल्लो. आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा तुजें आसलें सकड तूं वीक म्हणून सांगता आसतना तो पाटी बेजारायेचें तोंड घालून गेलो. कित्याक ताका जायती ग्रेस्तकाय आसली म्हणजे ताका वस्तू आसल्यो आनी ह्या वस्तूंनी ताका आपणाच्या मुठींत दवरलेलें. दुसऱ्यान व्यक्ती मनशां हे मनीस जावंक पळो आमचेच घरा भितरले आमचेच कुटुंबांतले आमचेच वळखीचे आमचेच फ्रेंड सर्कलांतले वा जावंक पळो हे व्यक्ती आमचे वैरी आमचे मोगाचे मनीस तशेंच आमी द्वेष करचे मनीस दोगी आमकां बंदडेंत दवरूंक शकतात मोगाळ भोवनो न्ही भयणीनो. केदळां पळयल्यार त्या व्यक्ती विशीं चिंता उरतना बसतना न्हिदताना जेवतना जावंक पुरो इश्टाचें जावंक पुरो वैरीचें चिंता. एका रितीन ह्या मनशांनी आमकां आपणाच्या बंदन दवरलेलें आसा. तिसरी बंदड जाणवाय आयडिया. आनी ही बंदड सडावत शिकप्यांक जाणाऱ्यांक धार्मिकांक याजकांक दोसता. कित्याक तांणी इल्लें शिकलेलें आसा आनी त्या देखून आपूण कितें सांगता तेंच सारकें म्हणून तांचें चिंताप आनी आपणाची दिश्ट आपणाचें चिंताप बदलूंक ती तयार नात हेरांचें आयकूंक तांचे थंय सुसनिकाय ना. सो ती बंदड ह्या सांतांनी सांगचें तसलें म्हजेच विशयन म्हजेच विशयन म्हज्या कुडी विशयन कुडी विशयन गरज काळजी गरजेचें मोगाळ भावन न्ही भयणीनो. पूण लेख मिरवन काळजी घेतिल्ल्यान वा म्हजेच विशयन चिंतिल्ल्यान थंयसर एका रितीची बंदड उपसता. हेरां विशयन चिंतूंक हेरांच्या गरजांक पावोंक थंयसर स्वातंत्र ना. दुसऱ्यान नांवा विशीं आपणाच्या नांवा विशीं हर एकल्यांनी म्हाका मानून घेचे हर एकल्यांनी म्हाका सलाम घालचे. हांव उलयतना हेरांनी तोंड दामपीचे हांवें सांगिल्लें आयकचे असलें एक पोकळ चिंतप ही एका व्यक्तीक आपणाच्या मुठी भितर दवरता. आखरेक आत्मीक अनुभवाचो बंद कुर्सोचो सांजवांव ह्या विशयन उलयता मोगाळ भोवन आनी भयणीनो. कसलो आत्मीक अनुभव खंयसरगी एका रितीरे गेलो म्हाका बरें जालें बरो अनुभव जालो त्या देखून तोच अनुभव हांवें परतून परतून मागोवन घेवचो त्याच जाग्याक वेचें परतून तोच अनुभव मागोवन लालेवन भोवन आनी भयणीनो. असलो अनुभव वा असलें एक वर्तन सयत मनशाक बंदेन घालता म्हणटा कुर्सासो सांचवा. कित्याक त्या हंतात आवन अनेक हंताक वचोंक मनीस तयार ना. त्या देखून आत्मीक अनुभव सयत एका मनशाक आपणाचें बंदेन घालता तें आमी मतीन दवरचें गरजेचें. वै भावनो आनी भयणीनो त्या तरणाट्याक दुडू बदकाची आशा आसली. आमकां कांय ना आमी तशें करिना मागणें रजार उपास सगळें करता हांव. तरणाट्यांनी तशेंच म्हळें हांव उपादेस सकड पाळणा आयलां. पूण उपादेस पाळनासल्लो जाल्यार मोगाळ भोवन न्ही भयणीनो तो मनीस बंदेंत आसलो तो मनीस बंदेंत आसलो.
आज आमी म्हणूंक सकतले हांव भायल्या दृश्टेन आमी स्वतंत्र जावन आसा, आमकां सक्कड आसा, आमी स्वरुपादेस काही देखांना सक्कड पाळटा. पूण भावनांनी भयणीनो, जेजून सांगलें एक उतर आसा, उडास आसा तुमकां प्रद्वारा विशयन उलयत आसतना. प्रद्वार केवळ कुडीच्या संपर्कान न्हय, बगार जो कोण एकलो सोलो आपणाच्या मनांत आपणाच्या कुडींत काळजांत एका सलये विशयन पाड चिंता आटयता, त्या दाळा ताणें प्रद्वार आदार न जालो. जी विशीं मारनाका आदीं सांगलेलें आसा, पूण हांव सांगतां कोण आपणाच्या भावा वा भयणी विरोध राग काळजान दवरता आनी शिजयता, ताणें येदळूच त्या मनशाक जी विशीं मान जाला ताका नीती सभे मुखार हाडूंक जाय. मगर भोवन निबडिनो, आज आमी सुटका म्हणटा आसतना बाह्य भौतीक स्वतंत्र विशयन उलयताव न्हय, नियाळताव न्हय, बगार अत्मीक सुटके विशयन ते नियाळनासा. त्या देखून वस्तू संगती मनशां आमकां बंदेन घालता मात्र न्हय, आमचे चिंता आपसयती आमकां बंदेन घालूंक सकता. हे ल्हानशे बंदड म्हूण सांगूंक पुरो, पूण मुखार भावन निबडिनो, एका सुकण्याक तुमी एका सरपळीन बांदून घाला वा एका ल्हानशा सुतांत बांदून घाला, ही तें सुकणें बंदेंत आसाच, त्या सुकण्याक उबोंक जायना. तशेंच खंयचेय बंदड तें जावं, जावं व्हड मापाचे ते ल्हान मापाचे, हर एकल्याक आमकां बंदेंत दवरता. त्या देखून संपूर्ण रितीन आमी सुटका जोडूंक जाय. तर सुटका जोडूंक वाट खंयची, स्वतंत्र जावंक वाट खंयची, जेजून त्या तरणाट्याक सांगलेलें एक उतर आसा, तुजें आसलें सक्कड वीक आनी म्हजो पटलाव कर. तुजें आसलें सक्कड वीक आनी म्हजो पटलाव कर. खंयी एक उतर आयकल्लें म्हाका उडास येता, नान होदरे मात्र नान स्वर्गक्के होदेन, ನಾನು ಹೋದರೆ ಮಾತ್ರ ನಾನು ಸ್ವರ್ಗಕ್ಕೆ ಹೋದೇನು. ತುಜೆ ಮುಳ್ಳೆ ಕಿತೆ ಆಸ, ಮುಜೆ ಮುಳ್ಳೆ ಕಿತೆ ಆಸ, ತೇ ತೂ ಸೋಡೂಕ ಪ್ರಯತ್ನ ಕರ, ತದಳ ಮಾತ್ರ ತುಂಚಿ ವೀತ ಜೋಡ್ತಲೋಯ. ಕಿತೆ ಮೊಗಾಳ ಭವನು ನಿಬಣಿನೋ, ಮುಜೆ ಮುಳ್ಳೆ, ಮುಜೆ ಆಸ್ತ, ಮುಜೆ ಪೈಸೆ, ಮುಜೆ ಮನುಷ್ಯ, ಮುಜೆ ಕಾರ್, ಹಿಂಸಗಿ ನೈ. म्हजें म्हणलें आमी न्ही हाडल्या येदळूच आविलाची सांत तेरेस आनी कुर्साच्या सांजो सांगलेल्यो त्यो पांच संगती. वस्तू व्यक्ती जाणवाय आपणा विशयलें चिंतप आनी अत्मीक अनुभवाची बंदड, ह्यो सर्व संगती आमी सांडल्यांव जाल्यार विकलें जाल्यार आमी जिवीत जोडतल्यांव, आमी स्वतंत्र जातल्यांव. आनी असलो अनुभव जोडिल्लो सां पावल म्हणटा की कोण म्हाका सोमियातावन पयस करीत, कश्ट दगदणी अडचणी खाणां जेवणाचो तत्वार ना, कसलेंच म्हाका सोमियातावन वेगळो सार कळूंक सकचें ना, कसलेच संगती म्हाका बंदेन घालूंक सकचें ना, कित्याक हांव संपूर्ण रितीन सोमियातें स्वतंत्र. भोवनी भयणीनो, आज आमी मोरयेचें स्वर्गारोहणाचें फेस्त समरम ते आसा. मोरये स्वतंत्र जिणें जियेल्याचें इनाम न्हय गे हें, जेजूचें स्वर्गारोहण आनी मोरयेचें स्वर्गावरण तफावत कितें? जेजू आपूण जावन स्वर्गाक सोडून गेलो कित्याक तो देव, पूण मोरी देवान विंचून काडलेली देवपुताची आवय तिका देवान वयर उबारलो, त्या देखून तिचें स्वर्गावरण एजम्पशन, ते जेजूचें एसेन्शन. भोवन निबडिनो, कितेंय आसूं मोरी ह्या संवसारी स्वतंत्र जिणी जियेली देखून ताचें इनाम जावन देवान तिका सर्गी उबारलो. मोरयेची जिणी पळया, खंयच्याच संगतीक ती चिटकून रावली, जेजूक ती चिटकून रावली,
हो मुसो पोतो हांवें वागयल्लो हांवें ल्हान व्हड केल्लो ना हांव ताका दिवचो ना धटो मोटो जाला तर नटो जाला गोल्ड हाडणे म्हाका पोसूं दी हांव ताका देवाच्या कामाक सोडचो ना आपणाच्या पुताक सयत ती आणटून रावली ना वस्तू मुर्येती आसल्यो खंयच्यो तरी वस्तू पवित्र पुस्तकांत उल्लेख केल्ल्यो आसात ना आयडिया म्हजें चिंतप सारकें हांव देवाची माता त्या देखून सगळ्यांनी म्हज्या पांयाक पडजय हांवें सांगलें आयकजय काना शहरान सयती तिणें एक विनंती मात्र केल्ली तांच्या घरा वांयन ना पूण जेजून मोरयेन म्हणोंक ना हांवें सांगलेलें बरें कर तूं म्हजो पूत तांकां वांयन दी ना ती म्हणाली तो कितें सांगता तें तुमी करा न्ही हांव कितें सांगता बगार तो कितें सांगता तें तुमी करा तिच्या चिंतपाक तिच्या जाणवायेक ती चिटकून रावली ना अत्म्या विशीं आपणा विशीं आपणाचो हुद्दो आपणाचें जिवीत आपणाची सोबाय ना असल्या खंयचेच संगतीक ती चिटकून रावली ना काना शहरांत परतून पळया मोगाळ भोवन उणी भयणो उरुल्ली स्त्रियो काही पट्टांगां मारनासलीं कोण ना पूण मोरे हेणें तिणें धांवता आनी कितें गरजेचें आसा कितें उणें पडलां कोणाक गरज आसा हें सकट ती पळोवन आसल्यान तिका कळ्ळें थंयसर वायेन उणो पडला तिकाय उरुल्ल्या सयऱ्यां सांगता इश्ट मंत्र सांगता गजाली करनास शेत आसले पूण ना आपणाचें सूख ती विसरता हेरांच्या गरजाक ती पावता अत्मीक अनुभव जायतो अनुभव तिका आसलो गब्रियल बडव्यान येवन सांगता आसतना मोरयेच्या जल्मा वेळार जावं पुरो वावुरल्या हेर जिविताच्या जेजूच्या घडयेनी पूण खंयच्याच संगतीक ती चिटकोन रावली ना स्वतंत्र जिणी ती जियेली त्या देखून संवसारी आपणाचें जिवीत समजच देवान तिका सर कुडी आनी अत्म्या सुमेत सरकार व्हरून गेलो म्हणून इगर्ज माता शिकयता आनी हें सत भावार्थाचें सत डॉगमा म्हण आमी कितें म्हणटा पापा पियुस बाराव्यान मुनिफितेन्सिमुस आन्नुस ह्या एका दस्तावेजांत 1950 इश्वेंत ताणें परगटलें मोरयेक देवान कुडयेंतले सुमेत सरकार व्हेले भोवनांनी भयणीनो आज सुटकेचें फेस्त हांवें म्हळें दोन रितीच्यो सुटका अत्मीक राजकीय तशेंच अत्मीक आनी राजकीय आनी ही दोनी संभ्रम आमकां आमचें जिवीत स्वतंत्रपणे जिवंक आपयता आनी मोरी आमची मांय आसा आमकां आदर्श स्वतंत्र जिणी जिवंच्या तर आमचें स्वार्थ आमचें पण आमी धर्म धरल्यो व्यक्ती वस्तू हाचे तावन सुटका जोडूंक आनी दोनी पाकडच्या आदारान स्वतंत्रपणे जेजू थंय उबोंक आनी ताचें स्वतंत्र आमचें कर्म घेवंक आमी प्रयत्न करया हांव आयलां जिवीत दिवच्याक हांव आयलां सुटका दिवच्याक सुटका जिवीत बरोवन उमतोच्या मापान तर मुगाळ भावा आनी भयणी ह्या संवसारांतल्यो कसल्योच वस्तू कसल्योच संगती कोणीय व्यक्ती आमकां बंदेन घालिना जावं आमी सुटका जोडया स्वतंत्र जावया आनी देवान दिवचें तें जिवीत आमचें कर्म घेवया परत्यान तुमकां सुमेस्तां असले भाग हांव आशेतां देवाचे आशिर्वादां मागतां आनी सुटकेच्या परबेचे उल्लास आनी शुभाशय पाठयता देव बरें